हॅलो एवरीवन, कशी आहे तुम्ही सगळी? समजा सगळी बोर असतं म्हणून आज हम करूया गोवन फेजोदा. सो ते किडनी बीन्स आणि सॉसेजीस घालून करताय. सो हांवें 1 कप सोक करपा दवरलें ओवरनायट किडनी बीन्स आणि मागीर मॉर्निंग हांवें ते सोक केलो आलो ते बॉयल केले. सो ते करपा थोडे कुकरान घायले आनी थोडें उदक घायलें आनी थोडें सॉल्ट घायलें आनी कुकरान एक 6 to 7 विसल्स येवपासून तो बॉयल करपाचें आनी मागीर ते म्हणजे बॉयल जायत तरी बरें पयलीं प्रेस हें करून चोवपा तें प्रेस करून हें जाताय जाल्यार मोव जाल्यार नाजाल्यार आनी एक्स्ट्रा जाय जाल्यार एक्स्ट्रा मारपाचें. मागीर एक पॅन घेयलें आनी तितून हांवें थोडी ऑयल घायली. वन इंच बारीक चॉप केलो जिंजर घायलें. मागीर 6 ते 7 गार्लीक क्लोव्स घायले बारीक चॉप करपा तें आनी ते मातशें गोल्डन ब्रावन जावपास गोल्डन कलर येवपासून तें फ्राय करपाचें. आनी मागीर तितून हांवें 1 टीस्पून जिरा पावडर जिरा घायलें आनी एक मोठे पियाव घायलो. तो बरो फ्राय जातरी तितून एक मोठेलें टोमाट कट करून घायलें बारीक कट केलोलें आनी बरें फ्राय केलें. फ्राय जातरी तितून हांवें सॉसेजीस 24 गोवन सॉसेजीस घेवपाची. ती कात काडपाची स्कीन काडपाची आनी ते भितर मांस आसा तें घालपाचें. तें बरें फ्राय करपाचें तितून घालून तें रॉ आसत न्हू जितें आसता. सो तें बरें फ्राय जातरी तितून मागीर बॉयल केलेले किडनी बीन्स घालपाचे. ते बरें मिक्स करून जातरी ते किडनी बीन्स बॉयल केलो तितून उदक उरता थोडेंशें उरलोलें तें हांवें तितून घालपाचें. तें भायर उडोवप ना. बरो बॉयल येवपा दवरपाचो आनी तितून सॉल्ट घालपाचें. मागीर तितून एक ग्रीन चिली घालपाची स्लीट करपाची मोठे कट करून घालपाची आनी थोडो कोरिएंडर कोथमीर घालपाची. तो बरो मिक्स जातरी आनी थोडेंशें उदक जाय जाल्यार घालपाचें. हांव थोडेंशें उदक घालता कित्याक चड दाट दिसोस न्हू. ते बरें मिक्स करतरी एक बॉल येवपा दवरपाचो आनी मागीर गोवन फेजोदा रेसिपी रेडी जाल्या. सो लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू.